सो पुलिसांनी ह्या कारणाक लागून मातशें व्हेरीफाय करूंक जाय बाबा तो खरोच पुलीस आसा, ड्युटीचेर आसा ओ तो हॉलिडेजाचेर येयला पळय तो. फाटल्यान नंबर आसा ही एक प्रायवेट कार आसा आनी हेचेर बरयला एल म्हणून कोण तरी लर्निंग लायसन्साचो होल्डर आहा. आनी आतां आमी पावल्या वागातोर ओजऱ्या हांगासर. आनी वागातोर ओजऱ्या हांगासर येवपाचें कारण म्हटल्यार की आमी जायत्या वेळा एक तुमकां न्यूज हायलायट करून दाखयली आनी अश्यो न्यूज आमी खुबदां हायलायट करून दाखयल्यो. त्यो म्हटल्यार प्रायवेट गाडयो हेंचेर जी नेम प्लेट मारलेली आसता पुलीस म्हणून, अशी न्यूज आमी तुमकां खुबदां हायलायट करून दाखयली. आतां परत एक आमच्या समोर एक प्रायवेट किया कार आमकां दिसण्याक येता फाटल्यान आनी त्या गाडयेचेरूय मारलेलें आसा पुलीस म्हणून. आतां आमकां एग्जॅक्ट कळना की ही प्रायवेट कार जी आसा ही खरीच पुलिसाची गाडी आसा ओ कोण तरी हॉलिडे एन्जॉय करपा खातीर गोंया भोंवपा खातीर येयलेलो आसा. कित्याक ह्या गाडयेचेर फाटल्यान नंबर मारलेलो आसा पूण फुडल्यान नंबर प्लेट गाडयेचेर ना. आतां पुलीस जर खरोच आसलेलो जाल्यार कायदो कित्या खातीर हेणें तोडला हो एक व्हडलो प्रश्न हांगासर निर्माण जाता. कित्याक जर पुलीस खरोच जर पुलीस आसलेलो जाल्यार तो आपल्या कायद्यान आसपाचो. कित्याक फुडली नंबर प्लेट ना आनी फाटल्यान नंबर प्लेट आसा आनी फाटली नंबर प्लेट प्रायवेट कार आसा ती. आतां अश्यो गाडयो ज्यो आसा ह्यो बॉर्डरीचेर सोडटात तरी कश्यो हो एक प्रश्न हांगासर निर्माण जाता. आतां एग्जॅक्ट आमकां कळना की ही गाडी जी आसा ही खरीच पुलिसाची गाडी आसा, तो ड्युटी करपा खातीर गोंयाक कितें सोदपा खातीर येयला, कितें इन्व्हेस्टिगेशन करता, ओ प्रायवेट कार तेचेर एक बेश्टो नेम प्लेट मारला पुलीस आनी तो बेश्टो गोंया भोंवपा खातीर येयला, दाखोवपा खातीर लोकांक की आपूण पुलीस आसा म्हणून. हे एग्जॅक्ट कांयच कळना. अश्यो गाडयो बॉर्डरी वयल्यान गोंया सोडटात तरी कश्यो, हेंचेर चॅकींग कित्या खातीर जायना हो एक व्हडलो प्रश्न निर्माण जाता. कित्याक जर खरोच पुलीस आसा आनी ही गाडी जर बॉर्डरी वयल्यान येयल्या जाल्यार ही गाडी चॅकींग कित्या खातीर जावंक ना. कित्याक फुडली नंबर प्लेट ना हेचेर मारलेली, फाटली नंबर प्लेट आसा. बॉर्डरीचेर चॅकींग करूंक ना ही गाडी बाबा कित्याक नंबर प्लेट ना म्हणून, व ती पुलीस जर आसा जाल्यार खरोच पुलीस आसा ओ कितें. अश्यो न्यूज आमी खुबदां हायलायट करून दाखयला. कित्याक अश्यो मनीस जेन्ना सांगूं शकना की केन्नाय क्रायम करून तो परत आपल्या गांवांत वचूं शकता. आतां ही गाडी जी आसा ही तेलंगणाची गाडी आसा आनी आतां ती गाडी आमकां दिसण्याक येयलेली आसा वागातोर ओजऱ्या जे हिल आसा हांगासर हिल टॉपाचेर थंयसर ही गाडी आमकां सद्याक दिसण्याक येयलेली आसा. आतां आमकां आतां हांगासर सेक्युरिटी एक आसा त्या सेक्युरिटीक जेन्ना आमी विचारले ही गाडी घेवन कोण येयला जाल्यार एका सेक्युरिटीन आमकां सांगलें काही ट्युरिस्ट म्हणूंक लागलो भोंवपाक येयले आनी ते बिचाचेर सकला गेल्यात म्हणूंक लागलो अशें आतां आमकां त्या सेक्युरिटीन सांगलां. आनी आतां तुमी पळोवंक शकता हेचेर पुलीस म्हणून मारलेली आसा. कित्या खातीर अशें जाता हेंच आमकां कळना. बाबा जर खरोच तो पुलीस आसा जाल्यार तो आपल्या कायद्यान आसपाचो, खंय ना खंय तो सारको तेची नंबर प्लेट आसपाची, म्हणजे नंबर आसपाचो, फुडल्यान नंबर फाटल्यान नंबर आसपाचो. पूण ह्या गाडयेचेर फुडल्यान नंबर म्हणटा तो मारलेलो ना, फाटल्यान नंबर आसा आनी आतां पुलीस म्हणून मारलेले आसा. सो मागता ह्या कारणाक लागून आमच्या गोंयच्या पुलिसां कडेन तुमी अशा गोश्टीचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची अत्यंत गरज आसा. व्हेरीफाय करूंक जाय अश्यो गाडयो की बाबा हो खरोच पुलीस आसा, कितें आपल्या कामा खातीर आपली ड्युटी करपा खातीर हो गोंया येयला, कितें इन्व्हेस्टिगेशन कसली केस करता, ओ तो खरोच पुलीस आसा ओ कितें, ओ तो भोंवपा खातीर येयला, एन्जॉयमेंट करपा खातीर येयला आपल्या फ्रेंडां वांगडा फॅमिली वांगडा. कित्याक आमी अशें खुबदां पळयलां की कांय ट्युरिस्ट आसा पळय ते गोंया भोंवपा खातीर येतात आनी अश्यो नेम प्लेट मारता पुलीस म्हणून, पूण तेंचे भितर कोण पुलीस नासता, तेंचे फॅमिली मेंबर कोण तरी पुलीस आसता आनी तेची गाडी घेवन ते हांगासर येता अशें सुद्दां आमी पळयलेलें आसा. सो ह्याच कारणाक लागून मागता गोवा पुलिसा कडेन मातशें अश्या गोश्टींचेर तुमी एक्शन घेवची, व्हेरीफाय करचें बाबा तो खरोच पुलीस आसा वा तो ट्युरिस्ट आसा आनी बेश्ट एक गोंयच्या पुलिसांक खंय तरी फटोवपा खातीर तो अशें नेम प्लेट मारता पुलीस आनी हांगासर येता. ह्या कारणाक मातशें पुलिसांनी एक्शन घेवपाची गरज आसा. कित्याक ह्या दिसांनी आमी पळयलां की जायते क्रायम जे आसा हे गोंया आमी घडलेले सद्याक पळयलेले आसा. एक्सिडंट जाता, चोरयो जाता, डकैती जाता, खुबशे वेगवेगळे क्रायम जाता. सो ह्या कारणाक लागून गोंयच्या पुलिसांनी मातशें स्ट्रिक्ट एक्शनूय घेवपाची गरज आसा. आतां आमी तुमकां ती गाडी दाखयता. ही प्रायवेट गाडी किया कार आसा आनी तेचेर मारलेले आसा पुलीस नेम प्लेट म्हणून. तुमी आतां पळया ही गाडी, ह्या गाडयेचेर नंबर ना मारलेलो, नंबर प्लेट ना. ही किया कार आसा आनी ह्या किया कारीचेर बरयला पुलीस. सो पुलिसांनी ह्या कारणाक लागून मातशें व्हेरीफाय करूंक जाय बाबा तो खरोच पुलीस आसा, तो कसली केस गोंया इन्व्हेस्टिगेशन करपा खातीर येयला ओ कित्या खातीर येयला.
जर तो पुलीस आसा त्याचे ID सगळें चॅक करूंक जाय, व्हेरीफाय करूंक जाय पुलिसांनी. जर तो पुलीस खरोच पुलीस ना जाल्यार तेचेर एक्शनूय घेवपाची गरज आसा. कित्याक अशें पुलीस नेम प्लेट मारप खंय ना खंय हो एक क्रायम आसा. फाटल्यान नंबर आसा ही एक प्रायवेट कार आसा आणि हेचेर बरयला L म्हणून. म्हणजे हेचे लायसन लर्निंग लायसन होल्डर आहा. हो कोण तरी लर्निंग लायसनाचो होल्डर आहा. सो ह्याच कारणाक लागून मागता अंजुना पुलिसा कडेन मातशे येवचे हांगासर वागतोर अजरे हांगासर अशी गाडी चॅक करची, व्हेरीफाय करची तेंच्यांनी बाबा हो खरोच पुलीस आसा ओ कोण आसा. हेचे ID डॉक्युमेंट सगळे चॅक करपाची गरज आसा. जर तो खरोच पुलीस असलो कायद्यान असलो जाल्यार हेचेर नंबर प्लेट आसपाची. गाडयेक नंबर ना म्हणजे खंय ना खंय हेणे कायदो तोडला. हे लोकेशन आसा वागतोर अजरे हांगासर. सो अशीच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे वागातोरच्यान.